Vare Sports and Cultural Club much awaited All Goa Dandiya Garba competition was officially inaugurated with great fanfare at the Vadim Nagar High School ground. The grand opening was presided over Panchayat Minister Mavin Godino, who officially launched the festivities. The vibrant event promises to bring together participants from across the state, blending sports and culture, traditional dance in the celebration of Navratri. The competition is said to be a highlight of festive season, offering a colorful display of talent and energy. कितले सुंदर तर्फे पयली पूजा करून दुर्गे देवीची आमी हो सुरवात केल्लो आसा. नवग्रह सेलिब्रेशन ओ हे नवदुर्गेचे सेलिब्रेशन 9 दीस हांगा चालूच आसता. एवरी डे कितें ना कितें कार्यक्रम हांगा आसता आनी चड गरबा ना जाल्यार दांडिया आमी गेल्या 18 वर्सां हे हांगा घडोवन हाडटा आमचे भुरगे खातीर आनी गेल्या 13 वर्सां हांव इनवॉल्व आसा. हे कितें दाखयता की आमी खंयचे आमचे भारतीय देशाचे फेस्तां म्हण नाका, फेस्टिवल म्हण नाका, दांडिया म्हण नाका, गरबा म्हण नाका, हो कसली दुसरी फेस्तां येता तेन्ना आमी सेलिब्रेट करपाक फाटीं ना. एक बरें म्हणल्यार सगल्यांचो एकचार, सगल्यांची युनिटी, एकपणान सगळे जाण फुडेकार घेवन हे आश्चर्य स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब घडोवन हाडटा. रोहन देसाई तेंचो प्रेसिडेंट जावन आसा. ट्रेजरर बाब अजय सावंत हे सारखे एक्टीव आसा आनी तेंचे फाटल्यान सगळ्यान मुखेल म्हळ्यार आमचो ब्रह्मा पवार, तोय तेंकां खूब फाटिमो दिता. तेन्ना सगळे यूथ मुखार सरून इतलो सुंदर इतली स्पर्धा घडोवन हाडटा आनी आज ही स्पर्धा कॉम्पिटिशन आख्खे गोंयान फामाद आसा. नंबर 1 आमचे दांडिया आनी गरबा कॉम्पिटिशन हांगा न्यू वाडेम जाता. ही खूब खुशीची गजाल जावन आसा आनी तांकां खरें एक गर्वाची गजाल जावन पडलेली आसा. म्हाका खुशी की हांव तितून दर वर्सा इनवॉल्व जाता. हाल्ली आतांच तुमी पळयला कशे लोक सगळे नाचपाक सोदता. ते आमचे जाणटे आसून दी, भुरगे आसून दी, चेडवां आसून दी, चेडे आसून दी, ल्हान सुद्दां भुरगीं पार्टिसिपेट जाता. एक स्पिरीट हो जो तयार जाता हो एकचाराचो स्पिरीट जावन आसा आनी भक्ती अशें केल्यार देवाची भक्तीय वाडटा. नवदुर्गे म्हाका दिसता नवदुर्गा ते खूब प्रसंग जाता असले डान्स, असली स्पर्धा आनी सगळे लोक तेचे नाचता तेन्ना ती आनी प्रसंग जावन व्हडलो आशिर्वाद सगळ्या लोकांचेर पडटा. म्हणून हांगा न्यू वाड्यान सदांच आशिर्वाद आसा. आश्चर्य स्पोर्ट्स क्लबाचेरूय, स्पोर्ट्स आनी कल्चरल क्लबाचेर सदां आशिर्वाद आसा. म्हणून उमेदीन तो बऱ्यांतलो बरो कार्यक्रम हो ते घडोवन हाडटा दर वर्सा. एवरी इयर इम्प्रुवमेंट जाता, एवरी इयर व्हडलो जाता, तेका त्या आशिर्वादा लागून.